जो मेथी म्हणून आसा काटी तेजो इंटरव्यू पळयलो. आमी इतली वर्सां गोंयकार ह्या भायल्यांक ज्यांच्यांनी आमची जमीन खाल्लेली आसा, ज्यांच्यांनी आमचे धंदे खाल्लेले आसा, ज्यांच्यांनी आमची कामां खाल्लेली आसा आनी ज्यांच्यांनी आमकां जगपाक पासून नाका शिवड केल्लो आसा, ज्यांच्यांनी क्रिमिनल एक्टिविटीज वाडोवन गोंय आनी गोंयच्यो जमनी सोंपयल्ल्यो आसा. गोंयकारांक आयज आमच्याच गांवांत रावपाक भियात दिसता. अशी परिस्थिती ह्या भायल्यांनी ह्या घाटयांनी हाडून दिल्ली आसा. आनी आयचो इंटरव्यू जेन्ना पळयलो तितून इतलेंच कळटा की हांकां आमी घाटी कित्याक म्हणटा हें तेणेनूच प्रूव केलें. त्या इंटरव्यूचेर अशें दिसून येयलें की पयलू म्हटल्यार तेणेन ते तोंडान कितें घातलेलें पळय तें पयलू भायर काडपाक जाल्लें आनी मागीर तो इंटरव्यू दिवपाक जाल्लो. पण तो इंटरव्यू तसोच दीत गेलो. जेन्ना आमी गोंयची म्हणटा तेन्ना गोंयची लँग्वेज जी कोंकणी आसा, भास जी आसा कोंकणी आसा, ही भास सारकी उलोवपाक पयलू म्हटल्यार कळपाक जाय. ती तेका सारकी कळना. तो उलयता आसतना म्हणटा की भावा भयणा, आतां भावा आनी भयणा खंयची? जेन्ना इतली वर्सां गोंयकार रावले, आमच्या जाणट्यांनी ह्यो जमनी कसयल्यो, ह्यो जमनी बसयल्यो आनी फुडल्या पिळगेक ह्यो जमनी मेळटल्यो अशे रितीन काम केलें. पण ह्या भायल्यांनी येवन ह्यो जमन्यांचेर कब्जो केलो, ह्यो जमन्यो आडयल्यो, गोंयकारांक काबार केले आनी वयल्यान तो सांगता आमकां लागून तांकां लागून आमची इकॉनॉमी चलता म्हणून. पयलू आमचे जाणटे करताले कितें तर ही शेतां भाटां दोंगर कोण रोयताले, दर्यान वचोन नुस्तें कोण हाडटाले? तो म्हणटा नुस्तें मेळटा तांकां लागून म्हणटा. आनी आमचे नुस्तेकार करता कितें? आमचे नुस्तेकार येता आनी बाजार जो आसा तो ते रन करता म्हणटा. आतां मडगांवचो बाजार जो मडगांव STPDA बाजार आसा तो कोणान खाल्लोलो आसा? कोण येवन येता? आयज ह्या भायल्यांक इतली मस्ती मारलेली आसा की ते तकलेच्या वयल्यान जे उदक आसा ते देंवल्लें आसा. आमी खूब पासियेंस काडीत आसा, गोंयकार खूब पासियेंस काडीत आसा. कांयच्या इंटरव्यून इतलें कळोन येयलें, जेन्ना इंटरव्यू बसून घेता आसतना म्हटल्यार प्रत्यक्षान हांवें फर्स्ट टायम एक इंटरव्यूचेर गायी मारता, डायरेक्ट गायी मारता अशें म्हणून ताणें डायरेक्ट गायो मारून सांगल्यो. कोणूच इंटरव्यून गायो मारना हें सगळ्यांक खबर आसा. पण हो मेथी, हो घाटी हेणें इंटरव्यूचेर गायो मारल्यो. आनी हेकाच लागून आमी हांकां घाटी म्हणटा, कित्याक हांकां रीत ना. खंय कितें उलोवपाची, खंय कशें जगपाची, खंय कितें करपाची हें तांकां मात्तूय रीत ना. तांकां देख ना. तांकां फक्त जमनी खावपाच्यो, लोकांक काबार करपाच्यो, क्रिमिनल एक्टिव्ह करपाच्यो हीच संवय आसा. आनी तेच ते हांगा गोंयांत येवन रिपीट करता. आमचो कल्चर प्रोटेक्ट करपाचो, आमची आयडेंटिटी प्रोटेक्ट करपाची हें तांकां ना. आमची भास राखपाची हें तांकां ना. इतले सगळें जावन तो परत म्हणटा, जाका तेन्ना क्वेश्चन केलो तेन्ना तो ताका विचारलें की तुमी इनलिगल रावता, तुमी इनलिगल घर घेता, तुमी इनलिगल घरां बांदलेली आसा, जागे हाडयल्ले आसा. तेन्ना एक विचित्र तो म्हणटा, आमी जेन्ना जन्माक येयले तेन्ना आमी कशे येयले, तेन्ना आमचे कडेन कितें आहलें, आमी तेन्ना इनलिगल नासले. म्हटल्यार तो म्हणपाक कितें सोदता की बाबा लिगल म्हटल्यार कितें हें ताका खबर आसा काय ना हे तकलेन ना तेज्या. कारण कितें आसा, जेन्ना जमीन आसा ती जमीन लिगल आसा, म्हटल्यार कोणाच्या नांवार आसा ती लिगल आसा. आनी जेन्ना ते जमनीचेर बांदता तेन्ना लिगल सगळी अप्रुवलां घेवची पडटा. आनी तो म्हणटा जल्माक येयले तेन्ना आमी कोणाचे हितून नासले, म्हटल्यार कोणाचें नासलें, म्हटल्यार तुका आवय बापूय नासलें दिसता, तुका आवय बापायचें नांव नासलें. इनलिगल कसो म्हटल्यार इनलिगल म्हटल्यार कितें, कोण इनलिगल खंयच्यान येता आनी कशें कितें करता हें तुमकां चड खबर आसतलें. तुका आवय बापूय नासल्यो दिसता, कित्याक ते आवय बापायचें नांव तुका लावंक नासलें. तुमी जी डेफिनेशनां हाडटा आनी गोंयकारांक पिश्यान काडपाक सोदता पळय हें प्रत्यक्षान दिसून येता. कित्याक हेज्या पयलींय तुमच्यांनी खूब नाटकां केल्लीं आसा आनी आतांय करता. तुमी म्हणटा की रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्ष जो आसा जावं आमी आसा, आमी उलयता तुमच्या अगेन्स्ट उलयता, वोटिंगेक लागून उलयता, पॉलिटिक्स करता. अरे पॉलिटिक्स तुमी करता.
तुम्ही वोट बँक केल्ली आसा, तुम्ही आपणाची वोट बँक करून आपणाचे पंच मेंबर हाडलेले आसा, सरपंच हाडलेले आसा, काउन्सिलर हाडलेले आसा, आणि आता झेडपी हाडलेले आसा, आणि आता तुम्ही म्हणता आम्ही आमदार हाडटले, आम्ही सीएम हाडटले, आम्ही मिनिस्टर हाडटले, फुडें एमपी हाडटले, आणि तुम्ही म्हणता आम्ही पॉलिटिक्स करता. तू म्हणता हांव निवडून आयला तो बेश्टो, हे पॉलिटिक्स करून आमकां कितें कितें म्हणून गायो मारणार. तुमकां खंयच्यो गायो मारल्या, खंयच्यो गायो मारल्या दाखय, एक तरी व्हिडिओ दाखय जितून आम्ही तुमकां गायो मारल्या. आम्ही आमची अस्तित्व जे आसा ते राखपाचें उलयता, आम्ही सदांच आमचे गोंय राखपाचें उलयता, आमची आयडेंटिटी राखपाची उलयता, आमच्या गोंयकारांक राखपाचें उलयता. आणि तुम्ही फक्त गोंय काबार करपाचें उलयता, तुम्ही गोंयच्यो जमनी काबार करपाचें उलयता, तुम्ही आमचे धंदे काबार करपाचें उलयता, आमचे जागे शेतां भाटां सगळीं सोंपोवपाची उलयता. चोरले मरे तुम्ही आमचे जागे, आणि तुम्ही म्हणटा कितें आमी कितें केलें, आमी भाव. अरे कसले भाव, चोरता ते भाव. आणि हो सरकार तांकां राखता. ताणें क्लियर सांगलें की ह्या सरकारांनीच आमकां काडलेलें आसा फुडें म्हणून, आमकां फुडें व्हरता म्हणून. आणि गोंयकारांनी आयज आयकोंक जाय, हे समज चालूच उरलें, आयका सारकें, हे समज चालूच उरलें नाल्यार गोंयांत गोंयकारांक रावपाक दिवचें ना. ही दादागिरी जाल्या, आमकां तरी सहन जायना, रेव्होल्युशनरी गोवन्साक तरी सहन जायना ही दादागिरी. हे कोणाक जाता नाल्यार गोंयकारांक ओगी रावपाचें, हेंची उतरां आसा ती आयकोपाची, आणि तोंड बंद करून ओगी रावपाचें. घरान येवन मारतले, फोडटले, मर्डर करतले पळय तेन्ना कळटलें तुमकां, म्हटल्यार तुमची फॅमिलीचेर येतले तेन्ना कळटलें. तेच्या पयलीं काय कळपाचें ना. म्हादयचो प्रश्न विचारलो तेन्ना सांगता म्हादय कोण आहले, कितें आहले काय म्हणून. अरे तूं खंय न्हिदलोलो म्हादयक, वचून विचार मार तुमच्या सीएमाक कर्नाटकाच्या. तू कोणाकडेन आसा म्हटल्यार कर्नाटकाच्या सीएमाक वचून विचार की म्हादय आमचे अजून पर्यंत कित्याक दिना. तू तुमच्या थंय कर्नाटकांक विचार, ते झगडटा म्हणटा पळय, ते जेलीन गेले, हितून गेले, तितून गेले म्हणटा पळय. गोंयांत येता म्हादय, ती तुम्ही आडोवपाक सोदता, उदक तुम्ही आमचे खावपाक सोदता आयतें, आणि वयल्यान तू म्हणटा म्हादय वांगडा आसा. कितें आसा तुम्ही, कितें केला तुम्ही, खाल्ला तुमचो जागो, आख्खे उदक काबार केलें तुम्ही, कांयच दवरूंक ना. इंडस्ट्री सोंपयल्यो तुम्ही, कसले इंडस्ट्री धंदे आयज गोंयकारांक काय मेळना, गोंयकारांक भायर वयचें पडटा. आणि तू उलोवन आमकां दाखयता आमी भायर वचपाची, तुमकां राग येता वचा, साटली पोटली बांद आनी वचा घाल्ले. इतली मस्ती मारल्या म्हटल्यार तुम्ही आमी पिशे समजल्या, पॉलिटिक्स करपाक येयल्या म्हणून समजल्या. पॉलिटिक्स तुमकां कोणान केल्या पळय तांच्यान वोट बँक केल्या. तुमच्या दारान येयल्ले आमी, तू म्हाका आमकां म्हणटा की एक सीट पासून येयला, ते कशें येयला आमच्या घुस्तार, म्हटल्यार आमकां तांबडे मारून वयला. आमी सत्य दाखयल्लें आसा, आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील दाखयल्लें आसा लोकांक, आमी लँड प्रोटेक्शन दाखयल्लें आसा, आमी कायदे दाखयल्ले आसा, आणि कायदे उलयल्ले आसा विधानसभेन. जे इतले आमदारांनी तेजे पयलू उलोवंक ना, इतले सरकार, इतले ऑपोजिशन कितलेशे येवन गेले, तेंच्यान उलोवंक जाल्लें. आयज गोंयकारांक त्रास भोगचे पडटा, आयज मर्डर जाता, रेप जाता, चोरी जाता. कोणाक लागून, तुमकां लागून. तुम्ही आमकां शाणपणां सांगता, इतली मस्ती मारल्या तुमकां. आयज तुम्ही परक्या हितून आयला म्हणून ओगी रावन काम करपाक जाल्लें, मात आयज तुम्ही माथ्यार बसल्या. भायर तुम्ही दवरितले आमकां येन्ना म्हटल्यार कितें करपाक देवाक खबर, आणि केल्लें आसा हेजे पयलू. आयज तुमकां इतले सुशेगाद जगपाक मेळटा हांगा, वयल्यान तुम्ही आमचेर चडटा, आमकां नाका चोड करता. ही दादागिरी जाल्ली आसा ह्या सरकाराच्या कुस्तार. जो दामू नायक आसा, जो प्रमोद सावंत आसा, हेंकां मजेकार म्हणून दिलें, हेंकां जाय तशे स्किमी दिल्यो, हेंकां जाय तशे पयशे दिले, सगळ्या वाटेन हेंकां इलेक्शना टायमार पयशे वाडटा, हेंकां धंदे दिले, हेंकां कामां दिली. आयज तुम्ही पळया गव्हर्नमेंट जॉब, जे गव्हर्नमेंट जॉबाक लागून आयज गोंयकार सामके रडटा, केन्ना मेळटलो आमकां जॉब, केन्ना मेळटलो जॉब. ते गव्हर्नमेंट जॉबाक पासून भायल्यांक भरल्या, बरे बरे पोस्टांक भायल्यांक भरले. कोणान केलें, गोंयकारांनूच चिता, कोणान केलें, ह्या सरकारान केलें. आणि तुमकां दिसता की हो सरकार परत तुमकां कामाक लायतलो, तुमकां धंदे दितलो, नाल्यार तकलेंच्यान उडया. कित्याक फुडें आमी समज जागे जायना, गोंयकार समज जागे जायना, नाल्यार हे भायले येवन सरकार करतले. आणि हे जाल्लें आसा, ह्या इंटरव्यून तरी म्हाका तरी दिसोन येयल्लें आसा की तेंच्यांनी पेस दवरलेलो आसा. आमी केल्या म्हणटा वोट बँक, ते आमी केल्या वोट बँक, आमकां करून दिल्या म्हणटा वोट बँक. कोणाक दिल्या, गोंयकारांनीच दिल्या, गोंयकार ह्या आमदार ह्या पॉलिटिशियनांनी दिल्या. म्हटल्यार ही वोट बँकाच्या जोराचेर सरकार जातले, आणि सरकार मागीर कितें करतले तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. लाचार जावं नाका गोंयकारांनो, लाचार जावं नाका. यांच्या लाचार जाले नाल्यार आमकां गोंयांत आनी रावपाचें ना, गोंय सोडपाचें पडटलें. आणि रेव्होल्युशनरी गोवन्स एवरी टायम सांगताले तुमकां, एवरी टायम की बाबा
हे येयल्या गोंय काबीज करपाक कॅप्चर करपाक लागून म्हणून आनी हेच दिसून येता तेंचेर सादी कोंकणी उलोवंक जायना. तूं इतलो म्हणटा गोंयकार ना तुमच्या हितून कन्नडिका कित्याक स्कुलांनी कन्नडिका कित्याक करता? कर मरे कोंकणी उलोवंक लाय मरे भुरग्यांक कोंकणी. तुम्ही कशें कन्नडिका थंय स्कुलां ओपन केली? कशी कित्याक केली सांग मरे. तुवें उलोवपाक जाय आसलें तेन्ना की बाबा आमी कोंकणी शिकता. तूं पयलू कोंकणी शिकपाक जाय आसलो. तूं 53 वर्सां पयलू आसली बस जाली आमकां हाडून दवरिली नाल्यार तुवें कितें करची? आयज हाडटा जीएमसीन बस हाडटा म्हटल्यार तुमी थंय येवपा म्हणून जीएमसीन जाता कित्याक बस सतवेट हांगा जाय म्हणून तुमकां लुटी पडटा थंय वचोन पळोवपाचें त्या वडान 121 बेड पासून मेळना. एक बेडार दोग जाणांनी न्हिदेता. ही रियलिटी आसा गोंयची. आयज जीएमसीचे लोड कित्याक आमच्या मतदारसंघात जीएमसी येता कितलो लोड पडटा आमकां फोनार फोन येता. हे भायली येती आनी आमची बेड कॅबेज करती आनी गोंयकारांक जमनी न्हिदची पडटी. हे चालू आसा. आनी हो म्हणटा कितें की आमी तुमकां हेल्प करता म्हणून आमी तुमच्या वांगडा आसा म्हणून आमी गोंयकार जाली म्हणटा तो. अरे बाबा मातसो याद धर गोंयकार आसा अजून जिते झगडपाक आसा जिते आमी न्हिदोंक ना. ते थंय दामू नायक भाशणां दिले म्हणून सोंपोंक ना गोंयकार. तुमकां आमी घेतले तुमी हे इंट्रस्ट आसा सगळो आमकां आसा इंट्रस्ट वोट बँकाक लागून. गोंयकार आसा जिते आनी हे तुमकां दाखयता. इतली मस्ती मारल्या आमचे जमन्यो खाल्ल्यो वयल्यान शाणपणां आमकां म्हटल्यार खावन जेवन आमचेर हागता तुमी. ही परिस्थिती आमचेर जाल्या आनी बिंदास. अरे बाबा तुमची इतली कापसतात की बाबा बिंदासपणे तुम्ही गोंयकारांक तोमणे मारीत आसा आनी गोंयकार सहन करीत आसा. दीस रात गोंयकार सहन करता तुमचे तोमणे. आमी जेन्ना काम केलें आमी कोणाक रुपया दिवंक ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्सांक ह्या घाटियाक सांगपाक सोदता. ह्या घाटियाक सांगपाक सोदता जो घाटी आमकां सांगता की बाबा आमकां लागून येयली आमचेर हे केली म्हणून. तुम्ही थंय घेता मरे पॉलिटिशियनाकडे पैसो. तो दडयार तुमकां वाटीत आसता मरे पैसो. त्या दडयाऱ्याक आनी तुमचे बाकीचे जे कोण आसा पळय तेंकांय सांगता आमी कोणाकडले पयशे वाटूंक ना. गोंयकारांनी काळजांतल्यान मनांतल्यान तनांतल्यान सगळ्यान आमकां मतां मारल्या आनी हो कारण तो कित्याक 2022 मतां मारपाचो हो कारण कित्याक आमकां खबर आसलें आनी ज्या गोंयकाराक 10% जे गोंयकाराक खबर आसलें तेंच्यांनी आमकां मतां मारलेलीं आनी ते प्रत्येक गोंयकार आयज खरे जावन उठलेले आसा. आनी तुमी चोरपाक उठल्या सोपोवपाक उठल्या. तुम्ही म्हणटा बिल्डर लॉबिंग व्हडले कोण येता तांकां तुम्ही काय करना बारीक हांकांच हे करता म्हणटा. अरे बाबा याद धर आमच्या स्वातंत्र्य मतदारसंघात 250 कोटीचे हॉटेल येताले ते आमी प्रोटेस्ट करून बंद केले आनी तुमच्या सरकारान तांकां अप्रुवल दिले. तूं यो मरे करपाक तुमचे मेळावो करता मरे तुम्ही कर्नाटका मेळावो. ते कर्नाटका मेळावो करपाक जाल्ले प्रोजेक्ट बंद उडोवपाक यो मरे. तुमच्या वयर दोंगरांचेर सांकवाळे अख्खे प्रोजेक्ट जाल्ले आसा. टाटा हाऊसिंग जाल्ले आसा पूर्वांकरा जाल्ले आसा थंय भुतानी प्रोजेक्ट येता तेन्ना खंय न्हिदलेले तुमी? मेळावो घेवपाचो मरे थंय बंद करपाक. आमी कितलेशे प्रोजेक्टांचेर कंप्लेन कितलेशे प्रोजेक्ट बंद उडयले गोंयभरान. कोर्टान गेले मरिंदा सारको प्रोजेक्टाचे कोर्टान गेले तो बंद उडयलो. गोंयकारांचे लायव्हलीहूड राखपाक लागून थंय केन्ना कित्याक न्हिदलेले तुमी? तुमकां जाय पयसो तुमकां जाय गोंय सोपोवपाक आनी काय नाका तुमकां. तुमकां गोंयचे मोग ना. तुमकां मोग म्हणटा तो गोंयचो ना. तुमकां फक्त जाय पयसो. इलेक्शन टायमार पयसो वाडटा घेता तो पयसोय घेवन तुम्ही आपणाचे बसयल्ले आसा आनी तुम्ही तांकां हितून हाडलेले आसा रुलिंगान हाडलेले आसा. आनी सरपंच ते सांकवाळेचे सरपंचाची लिस्ट काउंट करून सांगता आमकां. तूं लिस्ट काउंट करून सांगता म्हटल्यार आयज अशी परिस्थिती निर्माण गोंयान जाल्ली आसा की बाबा ह्या घाटियांचे आमकां आयकोचें पडटा. घाटियांचे खरें तो इंटरव्यू पळोवन म्हाजी तकली पासून सटकली. हांव इतलो लेट लायव्ह येवपाचो कारण होच कित्याक हिंका इतली मस्ती म्हटल्यार गोंयकारांक तेंच्यांनी केल्लस आनी काय म्हटल्यार तांकां गोंयकारांक व्हॅल्यूच ना कशें धरलेलें आसा. हाडटले बसयतले म्हणटा तो एकटो शेटकर म्हूण आसा तो सांगता आपूण झेडपी इलेक्शनाक बसता. शेटकर झेडपी इलेक्शनाक बसता म्हणटा आनी निवडून येतलो म्हणटा बाबा. आनी सिटाची टिकेटी मागता हे बीजेपी कडल्यान आनी कोणा कडल्यान. दिया टिकेटी सोपया गोंय काबार करया. बीजेपीन जे केला पळय ते सगळे काबार करून उडया. दामू नायकाक सांगता मातशें तरी हे लज धर लज. हे सद्याक चल्लां पळय तुमी ते फेटे मारता तेंचे तुमी तेंची हे घालता आनी तेंचे स्टेजीर नाचता. अरे जी आमचो ब्युटिफूल
कल्चर हेरिटेज आसा सोंपता, दोळ्या मुखारच्यान सोंपता. इतले तरी चिता, फुडल्या पिळगेचे मातशे तरी चिता. नॅशनल इंटरेस्टाचे चिता, स्टेट इंटरेस्टाचे चिता, त्या संविधानाचे चिता. तुम्ही फक्त आपले स्वार्थ चिंतू नाका. आमकां मतां पडटली काय ना, हे ना ते ना, हे चिंतू नाका. तत्वां हरशीं व्हडली व्हडली सांगता मरे तुम्ही, व्हडली व्हडली तत्वां सांगता. आता खंय गेली तत्वां? एक स्टेटमेंट काडपाक जाय तुमचे कडेन सादो. भियाता प्रेसार भितूर वयता, काडा मरे स्टेटमेंट, काडा स्टेटमेंट. गोंयकार जागृत, आमी समज जागृत जायना नाल्यार फुडली पिळगी गोंयकारांची उरपाची ना. गोंयकार सोंपतलो. ह्या पॉलिटिक्सान ह्या जी लॉबिंग केल्ली आसा, ह्या वोट बँक लॉबिंग, गोंयकार काबार जातलो. हांव मागता तुमचे कडेन, गोंयकारां कडेन चिता मातशें. जे आयज हे भायरसून येवन कन्नडिगा ती जेलेबी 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 करून उलयता पळय, कन्नडिगान थंय उलोवन थंयच्यान कितलेशे इंटरव्यू येयल्ले, धमक्यो दिल्ल्यो आमकां, धमक्यो दिता म्हणून सांगल्या, कितें कंप्लेनी घातल्या, आनी कितें केला, चालूच आसा. आमकां फरक पडना. आमी जेन्ना भायर सरले पळय, आमी चितूनच भायर सरले, कितें जाता तें जाता, आमी घेवन बसपाचें ना म्हणून. फरक प्रत्येक गोंयकाराक पडटलो, याद धरा. आमी क्रांतीची जी जोत पेटयल्या पळय, ती जोत फुडें वचना, नाल्यार फरक प्रत्येक गोंयकाराक आनी तेंच्या भुरग्यांक पडटलो, गोंयकारांक. साधारण हे मात तेंकां काकूड ना, हेच कळटा. काकूड ना. ज्यांच्यांनी तेंकां रावपाक दिलें, ज्यांच्यांनी तेंकां खावपाक दिलें, ज्यांच्यांनी तेंकां काम दिलें, ज्यांच्यांनी तेंकां धंदो दिलो, ज्यांच्यांनी तेंकां सगळें सोपयलें, आमचे घरा पासून खाल्ली, जागे पासून खाल्ले. गोंयकारांक खंय जागे आसा रे? आतां व्हडले व्हडले फाल्यां आमचे हितून आसा, कार्यक्रम करपाचे आसा. म्हाजे घर म्हणून कार्यक्रम बीजेपीचे व्हडले व्हडले बॅनर मागले. कितें गोंयकारांक कितें मेळलें? घरां दितली गोंयकारांक, भायल्यांक घरां दितले. भायल्यांची घरां, कोमुलदाद, गव्हर्मेंट जॉब, गव्हर्मेंट लँडाचेर. फुडें हे कंटिन्यू उरलें नाल्यार गोंय सोडून आमकां भायर धाडटले, आमकां धांवणेतले हांगासले कांय दवरपाना, काबीज करतले. शेतांत एक कुस्कूट दवरपाचें ना. सो हात जोडून गोंयकारा कडेन मागता, रियलायज जाया. तुम्ही जागे जाया. जागे जायना नाल्यार तेंकां गोंय सोंपोवपाक टायम लागपाचो ना. आतां सोंपयतात ते शेतकारांनी पळय, सांगल्यार डायरेक्ट आपूण बसता म्हणून. कितें लज गोंयकारांक, लज लज दिसता, लज. कित्याक लागून? कित्याक गोंयकार जाय तेंकां खबर आसा आमी उलो मारल्यार सगळे येतले म्हणून. पळय कशें भरता ते कन्नडिगा, आनी शाणपणां आमकां सांगता. कोणाच्या जोराचेर? थंय मिडियाचेर बसून गायो मारता. आमी गायो मारल्या म्हणटा. केन्ना हेंकां गायो मारल्या? 14 नंबर 1 हे ते प्रेस मिडियाचेर, प्रुडंट मिडियाचेर बसोन तेणें सांगलें गायो मारल्या म्हणून. खंयची गाय? एक गाय दाखोवची. आमी मारल्या म्हणून हेंकां. म्हटल्यार तेंकां जे सत्य आमी उलयता ते तेंकां गाय दिसता. हें याद धरा. आनी तेण्यान वयल्यान ते मिडियाचेर गायो मारल्या. ह्या व्हडल्या मिडिया चॅनलाचेर तेणें बसोन थंय गायो मारल्या. सो एक याद धरा, हे चल्लां कितें तें. इट इज प्लॅन्ड. हे जे सरकार येयल्ले आसा हे प्लॅन्ड करता गोंयकारांक सोंपोवपाचे. आयज कितलेशे स्टेटींनी झुजां चल्ल्या, झगड्यो चल्ल्या. कितलेशे स्टेटींनी आपणाचो जागो जो आसा तो प्रोटेक्ट करपाक जाय म्हणून सांगता. भायर सरता, प्रोटेस्ट चालू आसा. सगळ्याक सेम सिनारियो केल्लो आसा. आनी ह्या सरकार, हो बीजेपी सरकार जो आसा, हेंच्यांनी आयज हेंकां घेवन नाचपाक लागलेले आसा. नाचपाक सारखे अक्षरशः नाचपाक लागलेले आसा. आयज ते व्हिडिओ काडटा. तेका जेन्ना प्रश्न विचारलो, म्हाजे घर आमकां न्हू म्हणटा. अरे आतां आमकां न्हू म्हटल्यार कितें? आनी मागीर ताका क्रॉस क्वेश्चन केलो तेन्ना म्हणटा आमकां. तशें नाल्यार बरें आसा म्हणटा, फायदो जातलो नाल्यार. आमकां न्हू म्हणटा म्हटल्यार तुमकां आनीक कितें हाडोवपाचें आसा? हें आतां लिगलायज केलें मागीर आनीक कितें हाडयता? स्लमाचें उलोवन दाखयता. सेंट्रल गव्हर्मेंटान हें हाडला तें हाडला म्हणून. अरे गोंयान केन्ना स्लमूच नासली जाल्यार? स्लम तुम्ही क्रिएट केल्या. ह्या घाटियांनी गोंयान येवन स्लम क्रिएट केल्यो आनी म्हणटा स्लमाक लागून कितें हाडला, हें हाडला तें हाडला करून. आयज फक्त हे राजकारण जे सद्याक चालू दवरला पळय ह्या मायग्रंट वोट बँकाक लागून, हे भायले जे इनलिगल बस्त्योज करून रावल्या हेंकां रेग्युलायज करपाक. वयल्यान तो सांगता आपणाक मनोहर भाईक आपणाक सपोर्ट केल्लो म्हणटा. मनोहर भाईक आपणाक सपोर्ट करून मनोहर भाईक सांगले आमी हे रेग्युलायज करून आमकां घरां दिवची म्हणून. आनी गोंयकारांनी खंय वचपाचें? खंय वचपाचें? गोंयकारांनी वचपाचें खंय? आमकां सादे हांगा जागे मेळना. आनी इल्लो प्लॉट घेतलो जाल्यार मेळना. आयज प्लॉटाची रेट 15,000, 20,000, 30,000, 50,000, 1 लाख जाल्ली आसा. वचपाचें खंय गोंयकारांनी? तुम्ही समज आमचे जागे अशे लुटपाक लागले नाल्यार आनी म्हणटा कितें आमी गोंयकार जाली, तुमकां 15 वर्सांची रेजिडन्स गावली म्हणल्यार गोंयकार जाली.
ती तुमकां हांगाल्यान रेल्वेंतल्यान देंवल्यार दिता हे. हो सरकार जो आसा हो आतां रेल्वेन देंवलो म्हणटकूच तुमकां सगळे फॅसिलिटी चालू. सो वयता एकूच सांगपाक सोदता, ह्या घाट्याची जितली चूक आसा पळय तितली आमचीय चूक आसा, गोंयकारांची आसा. कारण गोंयकार तो सांगता पळय गोंयकारांनी आमकां दिली, गोंयकारांनी आमकां फुडें येयली. सो आमी गोंयकार आयज चिंतना, रियलिटी आसा, गोंयकार आमी आयज चिंतना नाल्यार फुडली पिळगेक कांयच उरपाचें ना. आमी आवाज उठोवपाक जाय, आमी उलोवपाक जाय आनी हेंकां तेंचो जागो दाखोवपाक जाय. हेंकां जागो दाखयना न्हू, हे आमकां मारतले म्हटल्यार मारतले, 100% हे मारतलेच आमकां. हे आनीक ना. आमकां पळय आयज आमी भोंवता, रातचे दिसाचे भोंवता, आमकां कितलो रिस्क आसा, केन्नाय उडोवपाक शकता. मात आमी भियेना. कोणाक लागून? गोंयकाराक लागून. मात गोंयकारूच ना आमच्या वांगडा, नाल्यार फुडें मागीर करपाचें कितें? ओडोनी आमकां व्हरोनी फुडें करपाचें कितें? धमक्यो दिता ते कन्नडकार रावन हांगा रावन धमक्यो आमकां दिता. आमी तुमच्या धमक्यांक भियेता? तांकां दिसता आसतलें आमी भिवून ओगी रावतले म्हणून. दिया धमक्यो. आमचेय गोंयकार आसा, तुमकां धमक्यो दितले, आमकां हें करतले. तुमच्यो धमक्यांक आमी भिवपाचें ना. तुम्ही थंय रावा. तो चिंबलाचो एकटो आसा, ताणें धमक्यो दिल्या तुमकां दाखयता म्हणून, रस्त्यार भोंवा आनी हांगा भोंवा थंय भोंवा करून दाखयता म्हणून. दाखय मरे, दाखय. आमी रावल्या कितें दाखयता तें पळोवपाक. आनी इतले जावन बसून कांयच एक्शन जावंक ना. सरकाराचें कांयच ना, प्रोटेक्शन कांयच ना. हांगा प्रोटेक्शन काय, धमक्यो डायरेक्ट सोशल मिडियाचेर डायरेक्ट धमक्यो दिता, तुमकां दाखयतले, तुमकां फोडटले, तुमकां मारतले करून डायरेक्ट. आनी सरकाराचें कांय ना. आमकांय पळोवपाक जाय कोणाक घातलायत ते, पळोवपाक जाय हे कोणाक घातलायता, गोंयकारांक कोणाक घातलायत ते आनी आमचे कोणाक घातलायत नाल्यार कळटलें मागीर तुमकां कितें जातलें ते फुडें. आमी 5 years काडून रावल्ले आसा, खूब रावल्ले आसा. आनी तुमचे धमक्यो ज्यो आसा थंय रावन दिता पळय तेंय पळयलां आमी. आनी हेच्या पयलू कितें जालां पळय तेच्या फुडलें जावपाक आमी फाटीं फुडें पळोवपाचें ना. तुम्ही समजत की आमी ओगी आसा म्हणून, गोंयकार ओगी आसा म्हणून. गोंयकार ओगी ना, ओगी उठ्ठले गोंयकार. आनी जेन्ना उजो जातलो पळय तेन्ना तुमकां कळटलें, तुमकां मागीर साटली पोटली घेवन पळचें पडटलें. आनी हेच्या पयलू जालां, आमच्या थंय पासून जालां आनी पळोवले साटली पोटली घेवन. आमी आतां ओगू काकूट करून करून तुमकां ओगी रावल्ले. आतां फुडें काकूट करपाचो टायम उरलेलो ना. आनी काकूट केली नाल्यार आमकांच एक लुट्टले आनी आमकांच खाबार करून सोंपयतले. सो गोंयकारांक मागता एकूच की याद धरा, हे आमकां लुटपाक येयल्या, आमकां काबार करपाक येयल्या आनी आमची फुडली पिगी सोंपोवपाक येयल्या. सो तुमी चिंता आतां की तुमकां कितें करपाक जाय तें. तुमकां हेंकाच लागून सरकार हाडपाक जाय काय तुमकां गोंयकारांक लागून, गोंय राखपाक लागून आनी हेंची दादागिरी आसा ती ट्रॅकार दवरपाक लागून सरकार हाडपाक जाय. हेंच याद धरा चड. आनी सगळ्यांक परत एकदां मागता, तुमचो जो हें आसा तो आउट करा. तुम्ही उलया कित्याक ओगी आसा गोंयकार, भिवन ओगी आसा हेंकां उलया. तुमचो काडा व्हिडिओ काडून उलया. ह्या सरकाराकूय कळपाक जाय आनी बीजेपी वाल्यांकूय सांगता हांव, लज दिसना तुमकां हें कितें चल्लां तें पळोवपाक. ह्यो दिन दाडे आमकां धमक्यो, गोंयकारांक धमक्यो दिता, दिन दाडे उलोवन दाखयता. हांगा सोशल मिडियाचेर एक फेक अकाउंट करून घालीत आसा. घाला, फरक पडना म्हाका. कमेंट घालता, ती टीम वॉर रूमान बसले आसतली टीम आनी ती टीम मेळोन घालता कमेंट. आनी ते कमेंटान भितर वचून पळयल्यार ते फेक अकाउंट कळटा सारखे. आमी लोले न्हू, आमी शिकलेले, आमी पळयले, आमी सोशल मिडिया हँडल केल्या. सो बीजेपी वाल्यांकूय सांगता, ह्या ते कोण सोशल मिडिया चलयता पळय तांकांय सांगता, तुमचे चिता, तुमचे फ्युचर चिता, तुमच्या फुडली जनरेशनाचे चिता. जे परिवर्तन म्हणून हाडलेले पळय आयज ते परिवर्तन कशें जालां पळय, कशें परिवर्तन करून गेल्या पळय, सगळे परिवर्तनाच्या नांवान काबार केलें. कळटा आतां हें परिवर्तन कसलें जाल्लें तुमचें तें. हे पळय गांवाचे गांव सोंपता, न्हंयो सोंपता, कोसो हाडटा, धंदे कामां कांय ना आनी हे घाटी वयल्यान आमकां शाणपणां सांगता. इतले काबार जावनूय वयल्यान शाणपणां आमी आयकुपाची. सोंपले. गोंयकारांक मातशें राग येता नाल्यार मातसो काडा राग, कळटा नाल्यार मातशें चिता, नाल्यार ओगी रावले नाल्यार अशेंच जातलें. हांवूय थंड ओगी रावतालो, मात हें पळोवन तरी म्हाजी आयज तकली म्हणटा ती सटकली. हें पळोवन म्हाजी तकली म्हणटा आयज तकली म्हाजी सारकी सटकल्या तेजो तो इंटरव्यू आयकून. म्हणल्यार आमी कचऱ्या कोतार करून काडले, आमकां सामके कचऱ्या कोतार. गोंयकारांक कांय ना, व्हॅल्यू उरोंक ना. मातशें चिता गोंयकारांनो, हांव आनीक चड उलयना. न्हीद पडपाची ना आयज रातची म्हाका तो हें पळोवन इंटरव्यू. हेंच्यांनी न्हीद ओडयल्ली आसा गोंयकारांची आनी फुडेंय ओडयतले आमी समज चिंतना जाल्यार. सो विचार करा आनी विचार करून
फुडें कितें आसा त्याचो निर्णय घ्या.